टॅक्सीकारा वांगडा मिटींग जाली. म्हाज्या मते तरी पॉझिटिव्ह आमी एप्रोच ताका सांगला. सगळ्यात पयलें डिसिजन म्हणजे आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या 3 जाणांची सावंत, एडवीन आनी तार अशी 3 जाणांची कमिटी सांगला. सोमार दिसाची मिटींग दवरल्या आनी प्रत्येक टॅक्सी एसोसिएशनांतलो मिनिमम एकटा एक 10-12 जाण तेंचे आनी आमचे 3 जाण ऑफिसर तेंचे सगळे प्रॉब्लेम्स परत एकदा तेंच्या कडेन सांगचे जे सोडोवपाक मेळटा ते विदीन एक 8 ते 10 दिसां भितर स्टेप बाय स्टेप सोडयता. हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला की ते डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर येवचो. आमचो ऑलरेडी गोवा टॅक्सी हो डिजिटल प्लॅटफॉर्म आसा. गोंयांतल्या सगळ्या टॅक्सीचे भाडें हे युनिफॉर्म जावचें. मिनिमम भाडें तांकां मेळचें. हांव कमी रेटान म्हणना, तांकांय बी म्हणजे वेवस्थीत बरो रेट मेळचो आनी जाका आमी सेफ्टी, सेक्युरिटी आनी ट्रान्सपरन्सी हे 3 विशय जे आहा पळय टुरिस्टाचे आनी टॅक्सीकारांचे दोनूय विशय सुटावे जावचे. म्हाका दिसता की हे विशय सुटावे जातले. ते सगळे टॅक्सीकार लिडर जे आसले पळय 100% दे आर पॉझिटिव्ह. म्हजें कांयच म्हणणें ना त्या बाबतींत आनी ते एका प्लॅटफॉर्माचेर येतले सगळे विशय सुटावे जातले. सो दॅट ते सोमार दीस बसतले सायड बाय सायड तेंच्या कडल्यान सगळे येवन स्टेप वायज आमी सगळे विशय सोडयतले. डिजिटल अरे हांव ताका ऑनलायन जे आपयता तांकां हांवें गोवा टॅक्सीचे डिजिटल तेंचे विशय बरेचशे सुटावे जाता. तांकां थंयसर मागीर रिन्यूवल करपाची गरज ना. बाकीचे सगळे सरकार तांकां मदत करता.